रामा काणकोणकाराक दिवं जाय, जस्टीस टू रामा काणकोणकार, सॉरी. सो सांगपाचो हेतू असो आसा की संपूर्ण गोंयभर आमी ज्या ज्या जाग्यार लोक आपयता, आवर्जून लोक स्वता मिटिंग्यो तांच्यांनी थारयल्या, आमी थंय थंय वतात. आज ताळगांवचे लिडर आमगेले सेसीलबाई ते आज आमच्या मऱ्यान आसा, बरोबर आसा. ताणें मोठ्या प्रमाणात लोकांक सगळ्या जागृत केले, लोक सगळे आवर्जून आयले. सांगपाचो हेतू इतलोच आसा की गोंयकार जागे जाल्या. सरकाराच्या मनमानी कारभाराच्या विरुद्ध गोंयकार जागे जाल्या. आता सरकाराक फक्त एकूच चेतावणी दिता की प्लीज लोकांचे आनीक पेशन्स टू टेस्ट करूं नाका. कारण रामाचें जे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा तें पूर्णत्वाक अजून येना. आनी ज्या पद्दतीन पुलिशेन जी कार्यक्षमता पयले दिवस दाखयली 2-3 दिसांक, आनी जे 11 जाणांक धरले आनी ताज्या नंतर कोणाक धरलो, ताज्या नंतर आमकां अशें दिशिल्लें की हें वेवस्थीत सारकें त्या मनशा पर्यंत पावतलें. पण कळून अशें आयलें की आतां जी मनशांक जांकां धरला पळय ते सुपारी घेणारे, सुपारी दिणारो अजून व्यक्ती कित्याक मेळना काय, हे आज प्रश्नचिन्ह सरकाराचेर आनी मुख्यमंत्र्याचेर येता. कारण तो होम मिनिस्टर. आमकां अशें फिलिंग येवपाक लागला इन्व्हेस्टिगेशनाच्या आड कोण येता काय राजकारणी, पुलिसांक इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करूंक जायना म्हणून कोण आडो येता काय. आनी हांवें म्हजें सांगल्या प्रमाणे अशें म्हणपाक येता की लोक आतां उलोवपाक लागल्या की ह्या रामा काणकोणकाराच्या आमचो जो भाव, आमचो एक्टिविस्ट, एसटी समाजाचो लिडर, आज ताजेर जो येदो व्हडलो हल्लो जालो, ह्या हल्ल्याच्या फाटल्यान अशें आयकूंक येलां की हाजे जे धागे दोरे आसा ते मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसा पर्यंत पावता अशें आयकूंक येता. आतां कितले खरें कितले खोटें हें आमकां खबर ना. सो मागता की बाबा ताळगांवान ह्या मित्रा बाजारान आमच्या रामा भावाचेर अटॅक जालो, ह्या ताळगांवचो आमदार अजून उलोवंक ना. ती जो आमगेलो पणजेचो आमदार आसा ताका तेंकोन आसा सारको ह्या मतदारसंघात, तो करता करविता घडविता ताळगांवचो आशिल्लो आनी अजूनय आसा, ताणें अजून कांय उलोवना. आनी हे सगळे राजकारणी जे आसा आज ताळगांव आनी पणजेचे, तांच्यांनी एक शब्द काडूंक ना. सो मागता सगळ्यां कडेन की ज्या पद्दतीन हे आज इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा ते अजून पर्यंत पूर्णत्वाक येना. आनी लास्ट गजाल एक सांगता की खंयच्याय स्टेटीन जर कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार इंटेलिजन्स रिपोर्ट व्हेरी नेक्स्ट मुवमेंट तो सीएमाच्या टेबलार, होम मिनिस्टराच्या टेबलार पावता. जाल्यार CIDन अजून तांगेले इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करूना काय CIDन ऑलरेडी रिपोर्ट मुख्यमंत्र्याक आनी होम मिनिस्टराक पावयलो, पण ताजेर अजून मुख्यमंत्र्यान अजून दखल कित्याक घेवना. कारण गोंयकार आज मोठ्या प्रमाणात भायर सरता आनी ते सांगता गोंयकारांक आमकां न्याय दी. गुंडागर्दीच्या राजकारणाच्या विरुद्ध आज सगळे लोक भायर सरल्या. तांकां हे गुंडाराज नाका. आमी तुमकां निवडून हाडिल्ले बरें प्रशासन दिवपाक, पण आज हे गुंडा प्रशासन गोंयकारांक मारपाक लागल्या. तांकां तांची जाप भायर काडूंक जायना म्हणून मारता. सो मागता सगळ्यां कडेन, मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की प्लीज तूं भायर येवन एक स्टेटमेंट कर आनी सांग गोंयच्या लोकांक की हे इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते अजुनूय सुरळीत चल्ला आनी अशें चालू आसा म्हणून, जेणे करून गोंयकारांक कळुनी की गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून आनी होम मिनिस्टर म्हणून हे कार्य कितें केलें. धन्यवाद. वेल सगळ्यांक एक्चुअली जे आमचे कारांजेचे लोकांक आनी तालिगांवचे लोकांक थँक्यू म्हणपाक जाय, कित्याक टायम घेवन सायबीण माय एक्चुअली आनी जायते लादिनी जाता ते सोडून जायते लोकांनी येवन पार्टिसिपेट केला. दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक आमी स्ट्रेंथ दाखोवपाक जाय. कित्याक आमचो रामा तो गोंय खातीर झगडटा आनी रामा एंड आय वी गो वे बॅक. वी फॉट पॉलिटिक्स टुगेदर, वी आर सोशल वर्कर्स टुगेदर, वी आर सोशल एक्टिविस्ट टुगेदर. ऑलमोस्ट 10 years सिन्स आय नो रामा काणकोणकर अँड ही इज लायक अ ब्रदर टू मी. आनी जेन्ना हांवें रस्त्यार येवन झगडला तेन्ना तो म्हाज्या फाटीफाट सायडीक रावन तेणें म्हाज्या वांगडा साथ यू नो इज गिवन मी द सायड अँड द स्ट्रेंथ. सो टुडे we all over Goa are standing for Rama. We are fighting for justice for Rama because we can see that it is easy for the police to get all the information, but they are not disclosing it out, which is a very sad thing. They have everything that they need.
we can see that the BJP ruling people all over the country are all either they have murdered some people, they have raped people, they have killed people, they are gundas. We have our own lady gunda in Talegaon, that is our Jennifer Bonsarat, because you all have seen on the 20th of May, she pushed me in front of the public. This is how our MLAs are being our gundas. So what do you expect from people? So today people are paid to beat up someone, to almost kill people. And today we are in Karanjale where Rama got beaten up very badly. Thanks to that CCTV footage, those gundas didn't know that there was a CCTV footage here. And he openly during the daylight and Ramacher हात घातला and he almost killed Rama. Raman सारको जीव पासून सोडलो की बाबा हांव मोता म्हणून आयज. But देवानूच ताका राखला. And I think so when people are through Rakondas, no, Deo pasun samko, I don't know how God has given Rama strength to stay alive, but this is God's doing because Rama has always stood by people, stood by Goa, stood by the hills, rivers, seas, Sheta, Sogle. Rama has stood by, and blessings will be there for Rama. And to his family, all that I can say is, you all are proud to have a family member like Rama. It takes a lot of courage and guts. It's not easy to have a family member like Rama, who's always out. He's a new father also. His son is just 3 years old and being out there risking his life. Rama, full respect to you, and we are going to stand by and we are going to fight till the very end. God bless you and see you soon on the ground soon. I have a small question. Jaisa tumhe Dompara Podela, they came and they just didn't beat. They also simmered a cow dung. Do you think there is any political message they want to give behind that? Pretty obvious. Because cow dung is not used in the fight and all. What message they want to give by rubbing the cow dung on the face? It's pretty obvious. Tenka hokot sogle activistangele आवाज जो हा so suppress करपाक जाओ. तेमी message पावयला तुम्ही तोर आवाज सरकारा बद्दल उलयताय व काडटाय तुमचेय हालत असलेच जातले. So it is basically to suppress our voices. तेंक दिसोला आसतले आम भितली म्हूण, बट आमी भिवपातली तितूंतले न्हू आमी. We have the guts and the, so I don't want to give the definition. So when it comes to us, we are quite fearless. आमी जेन्ना बाय सोडली आवाज उबारपाक जे करप्शना बद्दल ओ जे कितें इनलिगल जाता गोंया ओ सरकारा बद्दल जो सरकार जे कितें रॉंग करता आनी जे गोंया रॉंग जाता तेजे बद्दल आमी आवाज उठावपाक भायर सोडले. We have come fearlessly out, and this is not going to end anyway. तुमी हांकां धाडले गुंडा धाडले पॉलिटिकल पावर यूज केलो ओ पॉलिटिकली आमकां सप्रेस करपाक ट्राय केलें with this home ministry of yours. That is never going to happen. आनी हांव हांकां सांगता हाकीचे पूण मरे मातशें रेस्पेद दवराय कित्याक तुमी एक वाव घेयल्लो that you all are going to give justice म्हूण, बट म्हाका दिसना you all have become the puppets of this सरकार. तुमी भिता हे सरकाराक. तुमचें काम कितें रे? You think this सरकार is paying you all? It is our money, our taxpayers money which is coming to you all. आनी हे सरकाराक भिवपाचें तुमी हक दिवपाचो न्याय दिवपाचो तुमचो कायदो which you all fail to do. हे रिस्पेक्ट जो हाकीचो हा you all fail to do what you all are supposed to be doing. आयज आमकां कॉमन लोकांक भायर येवपाक पडटा. हांव विचारपाक सोदतां हे हाकी घालून आहा तांकां जेन्ना तुजे आवयचेर बापायचेर तुजे भुरग्यांचेर भावाचेर भयणीचेर अत्याचार जाल्लो, you all would have done the same thing? You all would have tried to close the chapter? I don't think so. Today when you all say all Indians are my brothers and sisters, this is where you all show us what is the way you all take the vow. आयज जे अत्याचार जाला रामाचेर आमकां होकोच जाय that you all have to give justice to Rama, come out with the name, because हे काम तुमगेलें पुलिसांगेलें करपाचें ते हाकीचो वालोर दवराय आनी आमकां त्या एक्सक्युजीस आनी काणयो सांगनाकाय. त्यो काणी आयकोन मरे आम बेजार येयलो आनी तो सरकार आहाच शोकत काणी सांगपाक. ते काणी काबार केन्ना जावपा न्हय. सो आमकां कांयच नाका, आमकां जायो कोण मास्टर मायंड.
कितें आशिल्लो प्रश्न तो शेणाचो पळय कशें आसा बाब आतां ज्या पद्दतीन रामाचेर तांच्यांनी शेण काडलें हाजो अर्थ सामको स्पश्ट आसा. एक म्हळ्यार आतां इलेक्शनां लागीं येवपाचीं आसा, झेडपीची इलेक्शनां लागीं येवपाचीं आसा, म्युनिसिपालिटीची येवपाची आहा, पंचायतीची येवपाची आहा, ताजे नंतर आमगेले विधानसभेची येवपाची आसा. हो एक प्रकार आसा. कितें खबर आसा ताज्या ST समाजाच्या जे बांधव आसा तांचेर कशा पद्दतीन भिरांत घालपाचो प्रयत्न जो आसा तो हांगाच्यान सुरू करपाचो प्रयत्न केलो तांच्यांनी. की पळया ST समाजाची तांच्यांनी खऱ्या अर्थान लज काडली. ST समाजाच्या एका भुरग्याक शेण काडप म्हणजे कितें खबर आसा की तुका राजकारणान तूं लिडर जावचो न्हय आनी तुमी जर लिडर जाले जाल्यार आमी थारयता तोच लिडर जावचो. आनी दुसरो प्रकार असो आसा की भिरांत की तुमी भायर सरल्यार तुमकां आमी मारतले. आनी तिसरो प्रकार हो एक्टिविस्टांचेर अटॅक. एक्टिविस्टांचेर अटॅक जाल्या नंतर संपूर्ण रामाचेर अटॅक जाल्या नंतर ST बांधव संपूर्ण गोंय आनी एक्टिविस्टांक प्रेम करणारे लोक भायर सरले आनी तांच्यांनी दाखोवन दिलें की हाज्या फुडें जें कितें तुमी करपाचें आसा आनी करपाक सोदता तें आमी करूंक दिवचें. रिसंटली आनी एक प्रकरण उगाडलें ते सुद्दां एक जो एक्टिविस्ट आसलो ताका एक BJP लिडरान धमकी दिली. करेक्ट. ओके. तर आतां अशें दिसता की एक्टिविस्टांक खंयच्यान तरी धमक्यो येता आनी मागीर अशी प्रकरणां हेजेर तुमचें कितें म्हणणें? तोच प्रकार न्ही की सरकाराक कशें आसा सामकें जड जाल्लें आसा एक्टिविस्टां खातीर. ज्या पद्दतीन सरकार मनमानी कारभार चलयता त्या कारभाराच्या विरुद्ध लढाई दिणारो एक्टिविस्ट आनी एक्टिविस्ट जेन्ना असल्या खो घालता असल्या कामाक जेन्ना खो घालता तेन्ना सरकाराक मोठ्या प्रमाणात दुखता. आनी हो एक प्रकार जावन आसा की कशा पद्दतीन हांकां आडोवप आनी तांचेर आक्षेप कसो हाडप आनी कशा पद्दतीन तांकां दामून दवरप. दुसरी गजाल हेंय आसा अशे लोक आतां उलोवपाक लागला की हे मुद्दम रामाचो विशय चड डायवर्ट करपाक न्हय तर रामाचो विशय डायवर्ट करपाचो प्रयत्न मोठ्या प्रमाणात चालू आसा पण तो आमी जावंक दिवचे ना. देर इज अ सेइंग सर, जस्टीस डिलेड इज अ जस्टीस डिनायड. आनी आतां आमी पळयता गोंयांत हो एक प्रकरण न्हू, हेज्या पयलींचे जितके प्रकरणां जाला म्हाका जस्टीस दिसूंक ना मेवळ्या ते मेळूना अजून मेरेन मेळोंक ना. आनी आयज एक पोस्ट पळयला खंय तरी 2014च्या एक्टिविस्टाक आतां जस्टीस मेळ्ळा. सो इतके लेट समज कोणाक जस्टीस मेळटा इट इज ऑलमोस्ट मेळोंकूच ना भशेन जालें. सो ह्या प्रकरणाचे न्हू आतां कितें ते टेन्युअर आसलेले 10 दीस 8 दीस हांव म्हणटा आनी एक 15 दीस समज हेज्या भितर जस्टीस मेळोंक ना जाल्यार तुमी कितें नेक्स्ट स्टेप घेवपाचो विचार केला? अशें पळय कशें आसा न्ही बाब, ट्रूथ विल प्रिवेल. कळ्ळें न्हय. जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. टोटली एग्रीड. पण लक्षात दवरा भगवान के घर में देर है लेकिन अंधेर नहीं है. ताज्या लाठीन जो मरे पावर आसा पळय पण आमी एक्टिविस्ट बेटे न्ही. वो मारियन बेलेकार 68 years old जाणटो मनीस कोणा बरोबर लढटा? भुरग्यांक घेवन आज फुडें चल्ला तो. आमकां आतां हात धरून फुडें घेवन येता. लक्षात दवर प्रत्येकाच्या मना काळजान आज एक्टिविस्ट निर्माण जालो फक्त एका रामा काणकोणकराचेर अटॅक केल्या नंतर. आज गोंयभर फिर तूं वता थंय तुका एक्टिविस्ट दिसतलो. जाणटे भायर सरल्या. रिजन कितें खबर आहा? आमचो वडील हो कळ्ळें न्ही एक्टिविस्ट ताणें आमकां हुनवरी ताणें भरल्या की सरा फुडें आपुणूय तुमच्या बरोबर आसा. एक लक्षात दवर रामा काणकोणकराचेर अटॅक तांकां दिशिल्लें की अशेंच निभून वतलें म्हणून पण तें जालें ना. हागेली एक सादीशी थिणगी न्हय, ही ज्योत जावन संपूर्ण गोंयभर पेटली. तुज्या क्वेश्चनाचो जे शेण लायला पळय तेजेरूच हांव एकूच म्हज्या ओपिनियनान हांव सांगता. रामा काणकोणकर एक बारीक समाजाचो पुणून ह्या भुमीचो पूत. आयज त्या समाजाचेर त्या भुरग्याचेर शेण लावपाक म्हणचे हें दाखोवन दिता हें भायले राज्यान पळय चलता आदिवासी आनी कोण आहा पळय तेका तोच सिस्टम. आनी एका सायडीन आमचो शिकलोलो दोतोर बाब प्रमोद सावंत सांगता की आमी 100% लिटरसी रेट आहा. येस आमी आतांच शिकणार न्हू, पयले आमी आहा पळय ते शिकोवन सगळे आमी जाणा. जो आमचो हक आहा तो सप्रेस करपाक आनी कोण वॉयस रेज करता तेंचेर आमी आमचें म्हणणें आसा तुका शेण हावयतलो तुजे आवाज ही पळय. आयज दिसूज वाडे
शारान ह्या जाग्याचेर तर मनशाक अटॅक करूंक गावता सगळे मदर आनी दोळ्यार कांय घाल नासतना हें करून तर हितून दाखयता ताकद गॉडफादर कोणें आहा म्हणून तुमी फुडें वचात रे आमी गोंयान ही गोंयकारांक भिरांत दवरया आनी आमच्या काबूल हाडया म्हणून ना चुकीची गजाल जितलो तुमी पळय प्रयत्न करता दामपाक तुमी सगळे जाणटा आयज तुमकां 5 वर्सांक लोक निवडून धाडटा 5 वर्सां ती गोंय राखोंक गोंयकारांक हें करपाक पूण ते तुमी मिसयूज करतात तुमचे दादागिरी करून हें करतात फुडलो लोक फुडें पळय कितें आहा लोकूच जाता तुमकां फुडें लोकांच्या फुड्यान येवपाक जाय तेका लागून हांव रामाचेर आनीक सुबेज कांय उलयना पूण ज्या जाग्याचेर हें जाल्या इन्सिडेंट जाला आनी असलो हेचेर म्हाका दिसना हें तुमी बंद करपाची चड करो. माझा लास्ट प्रश्न आता तुमचो नेक्स्ट कॅम्पेन खंय आसतलो खंयच्या प्लेसीर आमी ऑलरेडी आमचो कॅम्पेन न्हू आमी जस्टीस फॉर रामा आमी तारोंक ना आमी फुंयच आमी एकूच एक आवाज उठयला गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज म्हणून आनी आमकांच खबर आसना लोक फुंय हें कोत्ता पळय तो आमकां फोन मारून विचारता बाबा ह्या टायमाचेर आमी हें केलां आतां फाल्यांच चार हें आहा म्हापशां कालांगूट सांतेस्तेव आनी नावेली आमी करूंक ना पूण एक बॅनर आमकां आदार दिव म्हणून आमी 4 जाण आमी आयज जे नासतना लेगून आमी वयता एक आदार दिवपाक फुड्यान रावपाक कितें उलोवपाक जाय पळय तें आमचें हें जायना लोकूच उलयता लोकांचोच आवाज येता आनी आमी थिंगा पळोवचें पडटा. टायमींग बीन अशें कितें दिलां? हय टायमींग ऑलरेडी सांगलेलें आहा. ओके थँक्यू. थँक्यू सर.